नमस्कार. आयज सकाळ फुडें एक धक्कादायक बातमी आयकूंक येयली, ती म्हणल्यार डॉक्टर केतन भाटीकार जे काँग्रेसचे लिडर अशें म्हणून फाटल्या फावटी तांच्यांनी काँग्रेसीन प्रवेश केल्लो. तेज्या पयलीं ते बऱ्यापैकी सोशल वर्कर, फिजियोथेरपिस्ट, मागीर रायजींग पोंडा अशें जायते हितूर काम करपी आनी सोशल वर्करा म्हणजे एक्टिविस्ट म्हणुनूय लोकां बरोबर वावरपी फोंड्या तर गोंयभर अशें डॉक्टर भाटीकार आमकां आयकूंक येयलें की खंय तरी तांकां स्नेक बायट जावन तांकां मरण येयलां म्हणून. आमी हांगासर आयिल्ले आतां जे इन्फॉर्मेशन घेवपाक ते PHC Dharbandora हांगासर जें हॉस्पिटल आसा हांगासर, तेन्ना हांगासर आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की डॉक्टर भाटीकर हांगासर राती 3:30 सुमार ताका मोल्या साकून 108 हांगासर हाडलें तेन्ना ताजी तांणी पल्स जावं ECG सगळें चॅक केलें तेन्ना कांयच रिस्पोन्स मेळोंक ना. आनी डॉक्टरान म्हणलें की एक 4:30 वरांचेर ताका ब्रॉड डेड डिक्लेअर केला म्हणून. आनी तेज्या उपरांत मागीर ताका आतां हांगसरल्यान जी आहा जी बॉडी आहा ताजी ती मडगांव हांगासर पोस्टमॉर्टमाक येयल्ली आसा. दुख्खद असो काळ म्हणटा तसो भाटीकार फॅमिलीचेर येयल्लो आसा, कारण अशा पद्दतीन मरण येवप म्हणल्यार आमी लोकांनी केन्नाच चिंतूंक नासलें की एक भाटीकार असले मनीस जे लोकांचो जीव वाचोवपी, लोकांक लागून वावरपी, आनी तांकांच खंय तरी आयज स्नेक बायट जावन तांकां अशें मरण येयलां म्हणून म्हायती मेळटा. त्या हिशोबान म्हणल्यार ते खंय तरी अनमोड घाटार खंय तरी दांडेली खंय तरी गेल्ले, थंयच्यान तेज्या बरोबर तेजो फ्रेंड आशिल्लो जावं बाकीचे तेगेले कलिग्स आसलेले, येतना खंय तरी वाटेर खंय तरी रावले आनी थंय खंय तरी ताका तो सरपान खंय तरी चावलो हाताक अशें म्हणटात. पण पोस्टमॉर्टमाचेर क्लियर कळटलें की कशा पद्दतीन ती डेथ जाल्ली आहा ती. दोतोराचें आमी म्हणणें आयकून घेतलेलें आसा. दोतोरूय उलयल्लो आसा की कसो ताका कंडिशन आशिल्लें हांगासर हाडच्या पयलीं आनी कसो ताका हाडला तो हांगासर, त्या प्रमाणे आमी डॉक्टराची बायट तुमच्या मुखार हाडटले, दाखयतले. आतां सद्या हेज्या फुडें जे पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट केन्ना पर्यंत येतलो आनी ताका सद्या बॉडी जी आहा ती सद्या मडगांव हांगासर शिफ्ट केल्ली आसा. हें हांगासर जें PHC Dharbandora hospital आहा थंय ताका पयलीं हांगासर हाडलो, हें प्रायमरी हेल्थ सेंटर, आनी हांगासरूच ताका मागीर तेन्ना ट्रिटमेंटा भितर येयलो तेन्नाच आमकां कळोन येयलें की दोतोर सांगता प्रमाणे तो ब्रॉड डेड म्हणून. सो खुबशे ताजे चाहते जावं तेजे वेल विशर हांगासर सकाळच्यान ही बातमी कळटकूच हांगासर आयले आनी त्याच बरोबर तांच्या बरोबर ते सगळे ताजे समर्थक जावं तेजे सहकार्य करपी तेगेले सगळे जे वांगडी आहा ते आतां तेज्या फाटोफाट मडगांव गेल्ले आसा. आनी सद्या हे जे हे इन्सिडंट घडला तो मोल्या गेटी कडल्यान ताका 108 मागीर हांगासर हाडलो. पण जी केस आहा ती कुळ्या पुलिसांनी मागीर रजिस्टर केल्ली आसा आनी त्या प्रमाणे कुळ्या पुलीस जो आहा तो हेजो फुडली चवकशी आहा ती पंचनामा जावं कितें आहा ते कुळ्या पुलीस करतले. आनी सद्या हांगसरल्यान जे म्हणल्यार दोतोरान कितें फॉर्मेलिटीज करपाक जाय ती सगळी करून सद्या ताका हॉस्पिटलांतल्यान मडगांव शिफ्ट केल्लो आसा. धारबंदोडेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.